किती आले आज मिटींग म्हळ्यार अशी की आज आमी परत एक फावटी सीएमाक जे पयलीं आमी विनंती केल्लीच पूण आतां आमी परत एक वर्सा उपरांत एक म्हयन्या उपरांत आमी आज परत एक फावटी तांकां रिमायंड करपाक येयल्ले आनी जे आमचो चुकेन म्हणटा असो जो रिजेक्ट म्हण दाखयल्ले आसा प्रपोजल तेजे खातीर परत ताका रिकन्सिडर करपाचें सीएमाक ऑलरेडी लेटर पयलीं धाडलें आनी तेजे उपरांत ते अजून खंय पावला कितें जाला हें आमी जाणून घेवपा खातीर सीएमा कडेन येयल्ले आनी आज आमी तेणी सीएमान सांगिल्लें आसा की आपूण परत मदीं पर्सनली परत सुद्दां वचून ट्रायबल मिनिस्टराक मेळ्ळा पयलीं एक फावटी आमचे बरोबर आमी मेळप जाल्लें परत आपूण पर्सनली वचून मेळिल्लो आसा आनी ते रिकन्सिडर करपा खातीर ऑलरेडी ट्रायबल मिनिस्टर एग्री जाल्ले आसा आनी ते रिकन्सिडर जातले आनी दुसरे आमी आग्रह केल्लो आसा हे रिकन्सिडर जाले गेली 23 वर्सां आमी फॉलोअप करीत आसात सगळे सोपस्कार आमी पूर्ण जाल्ले आसात कांयच आमचे आनी क्वेरीज उरलेल्यो ना तेन्ना तुमी आतां आरजीआयचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री यांचे कडेन जाता तितले बेगीन अपॉइंटमेंट घेवन आमचे डेलिगेशन घेवन वचून जे आमी गेली 23 वर्सां आमचेर अन्याय जाल्लो आसा ते आमचो दूर करपा खातीर तुमी जाता तितले बेगीन आमच्या गृहमंत्र्या कडेन तुमचो अपॉइंटमेंट घेवचो आनी आमचे डेलिगेशन घेवन व्हरचें ही एक विनंती केल्ली आसा ती तेमी मान्य केल्ली आसा जाता तितले बेगीन आपूण ते डेलिगेशन घेवन वयतले केन्ना कितें सांगला केन्ना कितें ते सांगला न्ही रिकन्सिडर करपाचे अशें ते 15 तारखे पयलीं आमी हे केल्ले आसा आपूण करता अशें म्हणून तेमी सांगिल्लें आसा लेटर केल्लें आसा लेटर पयली सुरवातीक एक 5 जुनाक ते रोखडेच केल्ले ताजे उपरांत 30 जुनाक जे नॅशनल ओबीसी कमिशनाक लेटर केले तेजे उपरांत 21 जुलयाक आनीक 2 लेटर केल्ले आसात जेन्ना ओबीसी आनी एसटी कमिशनाक म्हळ्यार पेपर वर्क कितें आसा ते आमच्या मुख्यमंत्र्या मार्फत सगळं जाल्लो आसा फक्त आतां आरजीआयचे क्वेरीज गेली 23 वर्सां लागून आज आमी सगळे क्लियर केल्ले आसा ती खंय तरी आयज आमकां लास्ट म्हणटा की अनुसूचित जमात म्हणजे एससी स्टेटस मेळोवपा खातीर जेन्ना होम मिनिस्टरा कडेन वचून ते करून घेवचे ही लास्ट विनंती आमी तेंच्यांनी केल्ली आसा आता जे मिनिस्टर आसा पळय तो म्हणटा की 15 दिसांनी एसटी रिझर्वेशनाचो हेजेर कितें सोल्युशन येतलें तुम्ही आता 23 वर्सां झगडटा ते रिझर्वेशन मागता 23 वर्सां झगडटा 23 वर्सां ते झगडटा सो ते पळय तेंचे हांव अजूनय म्हणटा म्हणजे पयलीं साकून ठाम मत आसा की त्यांचे पॉलिटिकल रिझर्वेशन हो त्यांचो हक्क आनी तांकां मेळपाक जाय तेजे मध्ये आमचे दुमत ना आमकां मेळ्ळी ना गांवको वेदांतले धनगर उरले आनी ते 3 जाण झाले म्हणून आमी केन्नाच वायट म्हणला की आमी सगळीं म्हणला की 4 भावांतले 3 भाव इनक्लूड झाले एक भाव आज नो फाल्यां जातलो आतां त्या इनक्लूड जाल्या तांकां 23 वर्सां जाल्या त्यांचो अधिकार आसा जो आरक्षण म्हळ्यार पॉलिटिकल रिझर्वेशन मागपाचो तांकां मेळपाकच जाय आमकां जालो ना हेजो अर्थ असो न्ही की तांकां मेळचो ना अशें न्ही तांकां 15 तारखेक कितें आंदोलन करता म्हणून ते कशें कितें ना पळय 15 तारखेक आंदोलन त्या प्रमाणे आमच्यो ज्यो आयज पर्यंत 52 मिटींग जाल्ल्यो आसात आमचे कोपरा बैठका तेजे उपरांत आमचे तालुका सभा स्टार्ट जाल्ली आसात काल बिचोले जाली केपी जाली फाल्यां धारबांदोड जावपाचे आसात तशेंच सांग्यार जावपाचे आसात बिचोली आनी फोंड्या बिचोल जाली फोंड्या आनी बार्देस हे फर्स्ट टप्प्यार जातल्यो तेजे उपरांत बाकीच्या तालुक्यांत जातल्यो त्यो मिटींग एक भाग जालो पूण मेन टायम जे आमकां 15 तारखेचे पयलीं आमी हेच म्हणलें आसा की 15 तारखेचे पयलीं आमकां रिकन्सिडर केला हे आमकां हें करचें अशें विनंती आमी केल्या आनी ते मेन टायम वचून सीएम पर्सनली वचून मेळ्ळो बी मेळपय जाल्लें आसा म्हळ्यार आमी म्हणटा म्हणजे ते ओगी रावले ना आपले कडेन एक काम सीएमान चालू केलां आनी आमकां फूल हें आसा अजुनूय की आमी आमची व्यथा म्हणटाची आजच सांगत आसा आनी आमी हें सांगलें आसा की आमचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा आज आमची भुरगीं बाळां जी आसा तांकां फेस करपाक आमकां त्रास जाता आनी गोंयचो अध्यक्ष नात्यान म्हाका तर सामकोच रिप्लाय दिवपाक हें जाता की तेंचे आमी सगळे नदरे हाडले आसा आनी तांकां सगळी खबर आसा की खरें अन्याय जाला हो मान्य करतात ताका लागून 15 तारखेच्या पयलीं हे आमकां खंयच्या भाशेन आमचो परत एक पळय रिजेक्ट म्हणून चुकून येयल्ले आसा ते खंय तरी परत हे जावपाचे तेमी आमकां फूल प्रॉमिस केल्ले आसा आनी तेजे उपरांत आमचे होम मिनिस्टर कडेन ऑलरेडी सांगलेले फाटीना पळय आमी आमचे तुमी कितें करतले कशें करतले तेजेर हें न्हय आमी पयलींच नेगेटिव्ह कित्याक जावची ना म्हणून तुमी आमी तेच आमी तेजे उपरांत कितें करतले म्हण केन्ना सांगलें ना आमी 15 तारीख म्हणले त्या प्रमाणे 15 तारखेचे आमकां अजूनय हें आसा 15 तारीख जायना म्हणटा ते फुडें थरयतले